পিতা পবিত্র আত্মা মজা আদারাক পাওয়াত আমেন আমি সগলি কেন কেনায় মাগনে করতাম আনি চোরশে আমচাচ পাসত মাগতাম জেজুন সাংলা একামেকাচ মোগ করাত মন আনি একে পাশেন ও মোগ দুসরে সবে দাকুং শক্তাও তাঞ্চা পাসত মাগন সুরু করিয়া তোর আমি যাওন আসাত এক সমুদায় দেখুন তড়োবেল সারুয়া একামেকা পাসত মাগুন পাপ সাহেবাচে ইন্তে সাও দোর এক মহিন্যাক পাপ সাহেব আপলে সংকল্প আমকা দিতা भागिवन तांकवार मायेक फ्रांसिस्क पाप साहेबाचे मागणे तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भागिवंत माये आताचे गंभीर परिस्थितींत जेदनाखो संसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता कोरोना व्हायरस बेस्त पिडे वेळार तुजी काकलुत्सार नदर आमचेर घाल भौ भागिवन तांकवार मारिये दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदन करतल्यांक भौ करून फावो ते पोरी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो उसको करतल्यांक लागीं राव तेच पुरी हे पिडेची पसरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडना तांकां तुजी घटाय दी इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावी फुडारा विशीं उसको काडटात तांकां भरवशान भर देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकश्ट सोंपूंक आनी बरवासो आनी शांती नव्यान उदेवंक देवा आमच्या काकलुतीच्या बापा लागीं माग पिडेंत पडलोल्यांच्या आनी मरून गेलोल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक खाना गांवांत तुवें मागलोलें ते पोरी तुज्या देवीक पुता लागीं माग दुसऱ्यांक सालवार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक नर्सींक भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप कुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ उदारपण आनी बोरी भलायकी फावो कर दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गवळी खुस्क्यान आनी शुभ वर्तमानाक विस्वासी रावून सगळ्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या यादनिकांक तूं लागीं राव भागिवंत आंकवारी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मळार वावर करतल्या भावा भयणीची मोना उजवाडाय आनी एक गुणाधीक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय आसतल्यांक जाणवायेन हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवशी कर आनी लांब नोदरेन आनी एकचाराच्या मोनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं भौ भाग्यवंत मारिये झुजाची हातियारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चूचे सुवातेर फुडाराक असली व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्कणां जागय भोव मोगाळ माये आमी सगोट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून
आमकां एकठांय करता ते संबंद उखलून धरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंताची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदरावंक आदार दिवंक पावतले. हांव आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेंत धीरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारिये खश्टवतल्यांचे बुजवणे, तळमळटल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगय आनी आपलो पदवेदार हात पाटलावन हे पेस्त पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले पोरी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेंत तारणाची आनी बरवाशाची खुणा कशी तूं परजळटाय, तर आमी तुका शरणा येता. एकोणवाडे मोगाल आनी तुळोब अंकवार माये. आमेन. आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्रांव गोंया आनी दामांव पासत मागुया. ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया. आपलें जिवीत देवाक संस्कारलोल्या पासत खास आमचे दायोसिजीन वावुरतल्या पाद्री बाव तांचे पासत. कॅरिस्मॅटीक नोरसोनेचो बांगारा उत्सव जातलो ऑक्टोबरान 2022 वर्सा. आमी एक एक दीस मेजतांव ह्या बांगारा उत्सवाचो मेळावो जो जातलो मुंबय शारांत. दर एक दिसा नोरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागतांव. तेच भाशेन आमी मागतांव एक एक नोरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. उत्पन्न जाल्ले परिस्थिती उदेशी बेकारपणांक बली पडलेल्या भावां भयणां खातीर मागुया. जायते आमचे याज्ञीक भाव पिडेस्त आसात, आपलो वावर करतना घुस्पतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूरपण भोगतात. तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात ती म्हूण तुज्या लागीं मागतांव बापा. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक भोगशितांव. तोशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टाळनेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. तुमी एकसुरी नात, तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली. जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 800-745-7376 ऑर 992-187-8446. नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते 8 पासून. जाणा जायत की आमचो एक विनोती जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली.